ढवळी रस्त्यार बिरेस्तारा भिरांकूळ अपघात जालो. ड्रायव्हराचो गाडये वयलो ताबो सुटून टेम्पो साकवार मुकली. अशोक हिरगप्पा ह्या ड्रायव्हराचो तातूंत जीव गेलो. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आज हांगा सांजे वेळार म्हळ्यार 4:00 सुमाराक एक हांगा टेम्पो एक्सिडेंट जाल्लो महिंद्राची. ही एक टेम्पो हांगा येवन ते साकवाक मोकली आनी साकवाक मोकून तो ड्रायव्हर जो आसा तो बरो सिरियस हांगा आशिल्लो आनी हॉस्पिटलां पावता म्हटल्यार तो ताजें मरण पावलें. डॉक्टरान ताका मरण म्हणून डिक्लेअर केलें. हो एक्सिडेंट कसो जालो ते कोणाकूच खबर ना, कित्याक चार हांगा जर पळयशात तुमी हे 4 रस्ते आसात. सत्यनारायण देवळा कडेन जे हांगा जो ब्रीज आसा, हो ब्रीज पोना जे आसात आमी, आनी हांगा तो एक्सिडेंट जाल्लो तो एक साकवाक मोगून एक्सिडेंट जाल्लो तो. ती गाडी खंय वताली ही खबर ना, कित्याक जे 4 रस्ते आसा की एक हांगा फर्मागुडी वचूं शकता, धवळी वचूं शकतात आनी हांगा टिपटॉप वचूं शकता. पूण तो कशी आयली गाडी आनी कसो एक्सिडेंट जालो ते खबर ना. पूण हो जो मनीस जो आहा तो सद्याक आतां डिक्लेअर ताका डेड म्हणून डिक्लेअर केल्लो आसा. आयज हांगा धवळे ब्रिज सकयल एक अनवळखी मनीस बॉलेरो जीप घेवन हांगा एक साकव आसा, त्या साकवाक ताणें गाडी मारलेली आनी तो गाडयेन मातसो ताका जीव आशिल्लो. लोकांच्या अंदाजान की तो हांगसरल्यान जेन्ना ताका ID हॉस्पिटलान जेन्ना व्हेलो तेन्ना तो डेड जालो. तो मनीस आतां आजून आमकां प्रॉस्पेक्ट कळ्ळें ना तो खंयचो तो, पूण तो एक जर ताका हार्ट एटॅक येवन तो डेड जावपाक जाय तसो जी गाडी एक्सिडेंट जाली ते प्रमाणे तो तसो गाडयेन मरपाक शकना. जर ताका असोच कितें तरी हार्ट एटॅक येवनूच होच गाडयेक मनीस मरपाक शकता असो आयज हांगा धवळे हांगा ब्रिजा पोंदा हांगा एक्सिडेंट जाल्लो आसा. दिसता हांगा टिपटॉप थंयच्यान भितरल्यान जो खंयचे तरी दिशेन वचपाक आशिल्लो. म्हाका दिसता जो जे दिशेन आसा ते दिशेन हांगा चडशे कांय शॉपिंग बिपींग कांय ना, दुकानां ना. तो म्हळ्यार म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे तो नेस्लीचें कितें तरी सामान घेवन आयिल्लो आशिल्लो. तेन्ना ताका थंय म्हाका दिसता ब्रिजा पोंद पावून कितें तरी जावन येयल्लें तेन्ना ताका ती गाडी कंट्रोल जाली ना. तेन्ना ती हांगा एक साकव आसा त्या साकवाक ताणें ती गाडी मारलेली आहा आनी तसोच थंय एक व्हाळ आशिल्लो तरी आसतना ती साकवाक लागून ती गाडी हांगा सेफ जाली ना जाल्यार ती एखादी गाडी ती व्हाळान पडूंक शकताली. अशे तरेन तो मनीस हांगा आयज डेड जाल्लो आसा. एक्सिडेंट जालो एज पर अशें कळटा की तो गाडी हांगा ढवळीच खंय तरी खाली केल्या आनी तो खोल्ले वयतालो. ताका कितें तरी जावन येयलें आसतलें आनी ताणें गाडी अशी डॅश दिली. पूण मोस्टली तो ताका हार्ट एटॅक नाल्यार फिट्स तशें कितें तरी येवन हें जालां आसपाक जाय. नांव अशोक गप्पा अशें कितें तरी नांव आसा ताचें. खंयचो तो खंय रावतालो खंय रावतालो तें खबर ना, पूण गाडी खोल्लेची. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी भक्ती पैबाळगी.